मनोहर पर्रीकारान पळय म्हणलें आमकां पळय हें जाय कितें स्पेशल स्टेटस जाय, पयशांचे पासत म्हूण न्ही, not to get more money, पूण टू मेंटेन our identity आनी कितें जमीन बी कसली वचूं लोकांक, आमच्या गोंयच्या लोकांक मेळपाक. थोडे ताणें म्हणलें आनी ताणेंय म्हणलें आसा एसेंब्लीन म्हणलें, ताणेंय प्रिपेर केल्लो तो कितें डॉक्युमेंट पळय कितें दिलो तो प्रायम मिनिस्टराक दिलो तो, आनी ताणें एसेंब्लीन म्हणलें आसा that the NDA government, Bhajpa including all the other supporting, support the demand for special status for Goa, for maintain identity, tradition. ही उतरां ताजी आं, हांवें कोट केल्लीं आतां हांगा. आतां विचारप म्हण इतलें, पर्रीकार बाब तुमी डिफेन्स मिनिस्टर जाले, इतले मोठे मनीस गेले दिल्लीन, हे तूं हे पळय प्रधानमंत्री केन्ना विचारलां, अरे बाब हे आमचे इतले बरे पळय तुमी म्हणटाले गोंयांत आमचे डिमांड फॉर स्पेशल स्टेटस, तुमी करता कितें आनी करना जाल्यार कारण कितें करना जावपाक? आनी तर कॅबिनेट मिटिंगे तूं आसा परत परत कॅबिनेट मिटिंग, ती कॅबिनेट मिटिंगे पूण काडला हो प्रश्न. आमकां सांगा मरे बाब, तुमी इतली बोब मारताले की आमकां स्पेशल स्टेटस जाय म्हूण, आतां तुमकां पळय ओन बाब पळय मेळ्ळो, संदी मेळ्ळी हो प्रश्न घालपाक ती फुडें तांचे फुडें ती दिल्लींत केलां कितें तुमी, जालें कितें आमकां मातशें कळयात, हें तें विचारपाचें. आनीक आतां पळय आमचो आतां परत कितें म्हणटा आमचो पर्रीकार बाब कितें म्हणटा, special status is not needed for Goa म्हणटा आतां. अरे राम राम.